सायबर गुन्यांवात वाढ जाल्या, ताचेर सायबर सेल पावला उबारता। मंगळारा सायबर गुन्यांव हो विषय विधानसभेत चर्चेक आयलो। फसवणूक करपी खात्यात 3.5 कोटी रुपया अडकल्ले, ते पैसे जप्त करपाक सायबर सेलाक यश आयला, अशी माहिती मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान विधानसभेत दिली। उपरांत हे पैसे परत पिडेस्तांच्या खात्यात धाडटले, सावंतान फुडें सांगले। पळयात पुराय बातमी। This is a question about how many cases cyber crime cyber crime into zaid bashing cases जाताय, where even children are involved, families are involved. आणि cyber crime हुंची एक केस बरी डिटेक्ट जायना because of various reasons. I want to ask the Honorable Chief Minister whether he wants to strengthen this. आणि strengthen करता जाल्यार steps घेवपा जाय. Steps घेता जाल्यार proactive steps म्हणजे जे latest trends आहा. I want to know from the Chief Minister कित्याक cases जाल्यार तितून एक केस बरी कन्विक्ट जाल दिसती पडना हितून. So it's very difficult. ही cyber crime multi cases हे जायना. What steps the Chief Minister will take as a Home Minister to see that this type of things? Will you consider at least all the cases to put on one portal where people can see आज कित कसली crime जाता, आज कसलं complaint जाता, तेजे कित status आहा? Will there be one website where everybody in public online सारखी and that number to be advertised everywhere, because all cases, at least the people should be aware. I want a specific thing, what steps the Chief Minister will take to see that this is strengthened, and whether portalache gatolo all details ani tuge police kenna, no doubt PIs of the crime branch send us some information. That information has to be put on the portal, whether ek one portal gotolo or ek website gotolo kiten jala gotolo. I am not completely qualified in this. I want from the Chief Minister so that whole of Goa is aware what type of cases, even from abroad, NRIs, OCIs know what crime is taking place in Goa. इतले माग Chief Minister को जान जाए. स्पीकर सर, ह्या सायबर क्रायमाचेर सांगता आसतना तेणी जे सांगला पयलीं एट प्रेजेंट 45 केसीस आमच्या कडेन रजिस्टर्ड आसा. सायबर क्रायमाच्या बाबतींत आमी टायम टू टायम अवेरनेस वो हायस्कुलांनी, पंचायतींनी आनी पब्लीक हाजेर आमी प्रत्येक फावटी सायबर क्रायमाच्या बद्दल अवेरनेस करीत आसता. तर सायबर क्रायम खंयचे जाता, कशें जाता, मेनली सायबर क्रायम जे आसा पळय न्ही हे फायनान्शियल म्हणजे पयशे लुटप, ताका OTT नंबर ताकाच डायरेक्टली विचारून ताज्या बँकेंतल्यान पयशे काडप, हे सायबर क्रायम चड पद्दतीत आसा. दुसरें आतां फेक कॉल येवपाक लागल्या, म्हणजे आतांय सद्या चालू आसा की तुज्या भुरग्याचेर कितें तरी केस जाल्या, तूं अमके पयशे आत्तां एकावंटाचेर घाल जाल्यारूच तुज्या भुरग्याचेर ती केस जावची ना. ही कंप्लेन आत्तां म्हणजे काल सुद्दां लेटेस्ट हा पळय न्ही हाजेर जाल्या. पयर फोंड्यान म्हाका दिसता एक ॲप काडलो, त्या ॲपाचेर कितें तरी गेम खेळपाक दिली, तांचे पयशे वेगवेगळ्या पद्दतीच्यो न्यू आयडियाज आनी करून सायबर क्रायम करीत आसा. सायबर क्रायमाच्या ह्यो ज्यो फ्रॉड जी आसा पळय न्ही ताचा, ताका लागून स्पीकर सर आमी आमचो सायबर क्रायम सेल हो स्ट्रेंथन केला. 24/7 रायबंद्रा आमी सायबर लॅब जो एस्टाब्लीश करपाक जाय तो सायबर लॅब एस्टाब्लीश केला. आमी तूं सांगता तो नॅशनल सायबर क्रायम पोर्टल आसा. आमी एका 1930 हो नंबर आसा. एक्चुली म्हणजे हांव ते चॅक करतालो, अजून तितके फूल प्रूफ ना, बट कळपा खातीर सांगता 3.5 कोटी रुपया जे आहा पळय न्ही हे गोंयांतले जे म्हणजे फ्रॉड केल्ले बट ते सीज केले, अजून रिवर्ट जावंक ना, थोड्यांचे रिवर्ट जाले. पयशे जर काडिना फुडें जर तांणी कंप्लेन रजिस्टर्ड करून दिवच्या पयलीं सुद्दां 1930 ह्या नंबराचेर नंबर लावचो आनी आपलो अकावंट नंबर दिवचो, आपल्या कडेन फ्रॉड जाला हें मेन्शन करचें. तेजेर जर आमचे कंप्लेन रजिस्टर्ड करून घेता आनी ज्या अकावंटाचेर पयशे गेला तो अकावंट सीज करता, जेणे करून इन लॉंग रन ते पयशे परत काडपाक मेळटा. हांवें कालूच म्हणजे रिव्यू घेता आसतना आमी कसल्या पद्दतीचे हांवें म्हाज्या पुलिसेकूय सांगलां की एक 4 दिसाच्या उपरांत हाजेर एक अवेरनेस पब्लीक प्रेस घेवनूय बी सांग म्हणून, बट तेंय बी सुरवात केलां. आनी त्या खातीर सायबर म्हणजे असल्यो फ्रॉड गोंयांत आनीक जावच्यो न्हू म्हणून अवेर करप आनी टायम टू टायम जर लोकांनी कॉपरेट केलें जाल्यार म्हाका दिसता आमी असल्यो केसीस ज्यो आसा त्यो स्टॉप करपाक शकतले. आमी अजुनूय बी सायबर क्रायम पुलीस स्टेशन जें आहा पळय न्ही हें स्ट्रेंथन करीत आसा, ताका आनीक स्टाफ दीत आसा. न्यू टॅक्नॉलॉजी, एडवान्स टॅक्नॉलॉजी हितून वापरपाक आमी सुरवात केल्या. इन फ्युचर थोड्या दिसां भितरूच आमी गोंयांत सायबर क्रायम डिटेक्ट करपाक आनी सायबर क्रायम जावच्यो न्ही म्हणून सायबर लॅब आनीकूय स्ट्रेंथन करपाचो आमचो विचार आसा. गोवा 365 खातीर विन्सेंट रोजारियो, मनीषा जाधव आनी भक्तीपय बाळगी.